कितलेशे बेबदे ते पिवन पडिल्ले असतात. तो हाजेर एक्शन घेवचोच ना, कित्याक ताज्यो स्वताच्यो गाडयो तो हे सगळे आसतना आज मडगांवची ही परिस्थिती. तांकां घरान आसता ते थंय फुटपाथाचेर न्हिदिल्ले असतात. काल मडगांवचो डिफेक्टर आमदार टर्न PWD मिनिस्टर हाका प्रेस भावान एक प्रश्न विचारलो की मडगांव ज्यो कितल्योश्यो बिल्डिंग्यो आसा थंय रातच्यो रस्त्याचेर गाडयो पार्क केल्ल्यो आसता बिल्डिंगे भायर, ताजेर ते कितें एक्शन घेतले काय म्हणून. ताजेर ताणें सांगलें की तो ताजेर कांयच एक्शन घेवचो ना म्हणून. पळयात सर, रस्तो जेन्ना बरो करता तेन्ना वायडनिंग बी करता तेन्ना लोक हाडून गाडयो रातचे थंय पार्क करता, तांचेर कितें एक्शन बी जातली? कोणाचेर एक्शन घेवं तूं सांग म्हाका. कोणाचेर एक्शन घेतलो? पूण रस्तो वाडयता लोकांक. पळय, हांव तातूंत भितर चड वचना. कित्याक सगळ्या बिल्डिंगेच्यो गाडयो रस्त्यार पार्क केल्ल्यो आसता. तूं रातचो म्हजे बरोबर भोंव. तूं म्हाका एक बिल्डींग दाखय ज्या बिल्डिंगेच्यो गाडयो त्या बिल्डिंगे भितर पार्क जाता. तूं कितें सांगता आयकता येता म्हजे बरोबर रातचो. पळय, एक बिल्डींग म्हाका दाखय ज्या बिल्डिंगेचे 100% गाडयो पार्किंगांत भितर आसता. 50 लाखाच्यो 60 लाखाच्यो गाडयो रस्त्यार दवरता न्ही लोक हाडून. कितें करतलो भितर? कोण आपल्याला आनी कितें घालता? ओपन पार्किंग दाखयता थंय आनी कितें घालता? भितर कितें घालता? कोणाचें मोडटलो तूं म्हाका सांग. तूं म्हाका तेंय मोड म्हणटलो. सारकें ताजें. तो ताजेर एक्शन घेवचोय ना, कित्याक ताका प्रेसान विचारले रातच्यो गाडयो पार्क जाता ते, आनी ताणें स्वता एका प्रेसान सांगलां की तो रातचे 10 ते सकाळी 5 न्हिदता म्हणून. दुसरें, पयर जेन्ना स्टेशन रोडाचो इश्यू जालो तेन्ना ताणें इन्स्ट्रक्शन्स कितें दिले की 9 म्हणसर कितें तें तुमी तांकां क्लियर करा, 9 मागीर झक मारलें आपल्याक लागना म्हणून. आनी तिसरें, व्हेरी इम्पॉर्टंट गोष्ट, तो हाजेर एक्शन घेवचोच ना, कित्याक ताज्यो स्वताच्यो गाडयो ताज्या बिल्डिंगेच्या भायर रस्त्याचेर पार्क केल्ल्यो आसता कितलीशीं वर्सां जालीं. आतां हें कित्या खातीर जाता? हें जाता बिकॉज वी आर लॅकिंग ऑन विजन इन मारगांव फॉर लास्ट मेनी इयर्स. आतां काल एक बरें जालें की ताणें त्या प्रेसान स्वता एडमीट केलें की मडगांव प्लॅनिंग म्हणटा ती ना म्हणून. ताणें हेंय सांगलें की कितल्योश्यो बिल्डिंग्यो अश्यो आसा ताज्यो गाडयो भायर पार्क केल्ल्यो आसता कित्याक भितर पार्किंग ना म्हणून. आतां तो 30 वर्सां आमदार आसा, 5 वर्सां तो चीफ मिनिस्टर जावन गेलो. तो आमदार आसा म्हणटकीच SPDAचो आनी SGPDAचो आनी म्युनिसिपालिटीचो मेंबरूय जाता, जे एक्च्युली हे सगळे प्रोजेक्ट पास करतात, चॅक करतात लिगलिटीज बी सगळे. म्हणटकीच तो हे सगळे आसतना आज मडगांवची ही परिस्थिती. आनी दुसरी गोष्ट, मडगांव फक्त पार्किंगाचोच इश्यू ना जे गाडयो भायर पार्क करता ते. हांव ताका सांगपाक सोदता की ताज्या घराच्या सकयल स्वता कितलेशे बेबदे ते पिवन पडिल्ले असतात. ताज्या घराच्या सकयल सायडीनूच कितलेशे मायग्रंट्स आनी कितलेशे हे जे बेगर्स जे पळय आसा जे येतात तांकां घरान आसता ते थंय फुटपाथाचेर न्हिदिल्ले असतात. ताज्या घराचे 100 मीटर फुडें, 100 पासून न्ही म्हाका दिसता आनी लागीं, स्टेशन रोडाचेर थंय कितलेशे बेबदे पडिल्ले आसता. थंय कितलेशे ते मायग्रंट्स रातचे थंय न्हिदून झगड्यो करता, मस्ती करता, सगळें चालू आसता. आज मडगांवची ही परिस्थिती आसा की आमदाराच्या स्वताच्या घरा सकयल आनी सराउंडिंग एरियान हे सगळें चलता. जाल्यार मडगांवचें कितें हे आतां मडगांवकारांनी आनी सगळ्या गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. हांव सदांच म्हणटा की मडगांव आमकां एक बरें विजन जाय, एक बरें प्लॅनिंग जाय. आमकां हे शॉर्ट टर्म ट्रिटमेंट आनी फर्स्ट एड ट्रिटमेंट म्हणटा नाका चड जालें. हांव आतां गोंयकारा कडेन मागता आनी स्पेशली मडगांवकारा कडेन मागता की ह्या वेळार तांच्यांनी चिंतपाक जाय. आनी म्हाका तांचेर पूर्ण विश्वास आसा की ह्या वेळा मडगांव ते लिडरशीप चेंज करतले आनी यंग आनी डायनामीक लिडर आसा तांकांच निवडून हाडटले.